सर आयज तुमच्यांनी प्रोग्रेस हायस्कुलाचे बॅचीन रियुनियनाचे सेलिब्रेशन केल्लें आहा आनी तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगता दिसता? फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट हांव सगळ्या आमच्या क्लासमेटांचें अभिनंदन करता. इन्स्पायट ऑफ दर बिझी स्केड्यूल ती आयली आनी जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान नारी शक्ती म्हणून सांगले. आज पळोवपाक गेल्यार नारी शक्ती चड आशिल्ली. आमचे चले मातशे खंय तरी क्लासमेट कमी आशिल्ले तरी पूण हें फंक्शन एकदम शुभा कामत शुभा आतां ते शुभा रायकार मागीर हरी कामत मागीर आमचो अरुण मयेकार लक्ष्मीकांत चोडणकर अंबिका केंकरे हांणी फुडाकार घेवन हें फंक्शन एक बऱ्या भशेन केलें. सो तांकां हांव म्हज्या मनांतल्यान स्वागत करता आनी तांकां इतलें सांगता हें रियुनियन आसा पळय हांवें कॉलेजींनी सुद्दां रियुनियन पळयल्लें आसा पूण असलें रियुनियन म्हणजे स्कुलाचें रियुनियन म्हणजे मोस्ट मेमोरेबल आनी अविस्मरणीय म्हणपाचें आसता. दुसरी गजाल म्हणल्यार ह्या रियुनियनाचें श्रेय आनी आमकां एक सदांच एक ऑनरेबल प्रिंसिपल आमचो गंगाधर बाब सरदेसाय ताजें मार्गदर्शन आशिल्लें आनी महाभारतान एक म्हण आसा की संस्कृती घडयता तें जीवन आनी नियती दाखयता ती दिशा. आमकां ह्या ऑनरेबल आमच्या प्रिंसिपल गंगाधर बाब सरदेसायान आमकां मार्गदर्शनूय केलें आनी दिशाय दाखयली. आमी नोकरेकूय बरे पावले आनी आज हांव खंय तरी एका जाग्यार आसा ताचो म्हाका अभिमान आसा आनी हाजें श्रेय आमचे ऑनरेबल प्रिंसिपल गंगाधर बाब सरदेसायक वता. थँक्यू व्हेरी मच. सो तुमी तुमच्या प्रोफेशनल लायफान बिजी आहा फ्रेंडशीप हातूंत कितको इम्पॉर्टंट जावन आहा तुमच्या लायफान? लायफान फ्रेंडशीप म्हणटा ती एकदम इम्पॉर्टंट म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार मित्रता म्हणटा ती ही सदांच आसपाक जाय. कित्याक केन्नाय तुज्या सुख दुखान हेच तुका मनीस पावता आनी हें स्पेशली रियुनियन म्हणटा तेन्ना म्हजे तेन्ना खूब बरे बेंचार बशिल्ले मित्र आशिल्ले ते आज सुद्दां म्हजे तशेंच मित्र आसा. आनी हांवें फंक्शनां पळयलीं ती तुमकां सांगलें की हांवें कॉलेजीचें फंक्शन पळयलें पूण स्कूल रियुनियन म्हणटा तें इज द मोस्ट मेमोरेबल आनी अविस्मरणीय आसा. थँक्यू. मॅम आयज प्रोग्रेस हायस्कुलाचें 1975 बॅच रियुनियन जाल्लें आनी तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमकां म्हणजे आतां 1975 आमची पास आवट जाली आमी म्हणजे 10th. मागीर आमचे 50 वर्सां जातकर आतां 25 आमचें रियुनियन जालें. हें दीस इज द सेकंड रियुनियन. म्हणून हें रियुनियन जें पळय आमी सगळें हें केलें पळय तातूंत मेन म्हणजे आमचे शुभलक्ष्मी एडवोकेट शुभलक्ष्मी रायकार, हरी कामत, आमचो महेश देसाय आसा तो गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आसा. ताणें खूब मेहनत घेतली ह्या काम म्हणजे आमकां हॉल हें तें करून दिवपाक आनी तातूंत आमी इतली म्हणजे सगळीं मेळ्ळी सगळीं भुरगीं एज इफ आमकां दिसलें की आमी ल्हान भुरगींच हांगा हें करता जी आमी आजो आजी जाल्यात. कळ्ळें न्ही. आनी हांगा आमी एज इफ आमी ल्हान भुरगीं स्टुडंटां आशिल्ल्या भशेन आमी मस्ती मजा केली हांगा. आनी अशें हें म्हाका दिसता हें जें स्कुलाचें रियुनियन आसता न्ही तशें खंयचेंच रियुनियन नासता. जी आमी स्कुलान जी शिकता 5वे पासून जी आमी ल्हान ही साय ब्लावज इल्लीशी पॅन्ट घालून जे भुरगे ते एकदम व्हडली 50 आनी 52 वर्सांनी आमकां दिसली म्हणजे सगळीं भुरगीं स्टुडंटां आशिल्लीं ते एकदम व्हडलीं दिसली. इतलें एक्सायटमेंट आमकां आयलो सांगू. आनी दुसरें म्हणजे अशें म्हाका दिसता कॉलेजींनी सुद्दां केन्ना रियुनियन जाल्लें नासता. म्हणजे आमकां एक तरेची एनर्जी मेळटा फूल इयरा आमकां एक एनर्जी मेळटा आनी आमी डिसायड केलां की आमी एवरी इयर हें रियुनियन करचें म्हणजे फूल इयरा आमी चार्ज जाल्लीं आसता मागीर. सो आय रियली थँक ऑल दीस म्हणजे जी आमची सगळ्यांनी मेळून अरुण मयेकारूय बी तातूंत खूब ताणें एक्टीव पार्ट घेतिल्लो आसा. तांकां खरीच तांकां देवान शक्ती दिवची हें सगळें करपाक आनी आमकां सगळ्यांक एक तरेचे म्हणजे आनंद मेळटा हे सगळे गोश्टींत. म्हाका दिसता हे सगळें केल्यान आमचें हेल्थ सुद्दां बरें उरतलें कळ्ळें. म्हणजे प्रत्येक एक स्कुलांनी हें रियुनियन करचें अशें दिसता म्हाका जाल्यार. आनी आमी सगळीं मेळचीं एकामेकाक आनी सगळें अशें करचें आनी सगळ्यांचें म्हाका खूब आनंद जाता हें सगळें सांगपाक.
मॅम तुमचे स्कुलाचे मेमरीज आयचे कितें उगडास येता तुमकां आमच्या वांगडा तुमी शेअर करूं शकता? स्कुलाची मेमरी म्हणजे कितें, पयलीं आमकां कितें आशिल्लें, कांयच कसलें टेन्शन नाशिल्लें. एक्चुली तेन्ना आमचे कडेन केन्ना आतां कशें भुरग्यां कडेन मोबायल आसता, खंयची आवय बापूय भुरग्यांक गाडयांनी हाडून सोडटा. मागीर टिचरांनी पयलीं कितें आशिल्लें, आतां कितें आसा, टिचरांनी कितेंच म्हणपाक जायना भुरग्यांक. वेरेज आमकां तेन्ना टीचर मारताले सुद्दां, म्हणजे अशें शिस्ती खातीर, आनी ते खातीर भुरगीं शिस्तीन वाडटालीं, टिचर्सांक रिस्पेक्ट दितालीं. आनी आतांचें कितें, मातशें सुद्दां जर कोणें जर सांगलें तांकां मातशें हें सुद्दां जर केलें न्ही, तांचें तापयलें जाल्यार सुद्दां ते रोखडेच कंप्लेंट येतात स्कुलांत घेवन. म्हाका अशें दिसता अशें केन्नाच करचें न्ही, कित्याक ना जाल्यार भुरगीं शिस्तूच शिकपाचें ना न्ही. प्रत्येक टिचरान दिसता कितें आपलो भुरगो हो बरो जावचो, स्कुलांत जो भुरगो येता तो बरो जावचो, हें प्रत्येकाचें अशें डिसिप्लीन जावचो असो म्हणून. पूण आमी टिचर आतांच्या भुरग्यांचे पेरंट्स कितें आसा, मातशें कितें जालें की रोखडेच कंप्लेनी घेवन येता. सो हें अशें करचें न्ही भुरग्यां, म्हणजे पेरंट्सांनी, अशें तरी म्हाका दिसता. आमी आमचें जें लायफ जें आशिल्लें तें खरेंच बरें आशिल्लें. पयलीं आमी चलून स्कुलाक येतालीं, आनी चलून येतालीं स्कुलाक. आमकां कितें हें नाशिल्लें, म्हणजे गाडयो घोडे, म्हणजे हे आतां आमी स्कुटरी म्हण, गाडयो म्हण, आमी कितले कितले पयसल्यान आमी स्कुला येतालीं, मेहनत करून शिकतालीं, आनी तातूंतल्यानूच आमी ही आज जाल्यार ती तातूंतल्यानूच आमी वयर सरल्यात. आनी वी नो वॉट इज हार्ड लायफ. हार्ड लायफ म्हणटा तें कशें आमकां खबर आसा. वेरेज आतांच्या भुरग्यांक सगळें रेडीमेड सगळें मेळटा, तांकां हार्ड लायफ म्हणटा तें कांयच खबर नासता. सो प्रत्येक म्हाका दिसता पेरंट्सांनी हें नोट करचें की शिस्तीन भुरग्यांक वाडोवपाचें कशें, कितें तांचे संस्कार करपाचे. भुरग्यांक सुद्दां जर टिचरीन तापयलें जाल्यार तांकां बऱ्या खातीर तापयतात. हें ताणें भुरग्यांचेर परिणाम करचो, बाबा तूं अशें करचें न्ही, तशें करचें न्ही अशें सांगचें, अशें तरी म्हाका दिसता. मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें आनी एज अ प्रोफेशन तुमी कितें करता? म्हजें नांव फूल म्हणजे अंजनी लवंदे. हांव पयलीं आशिल्लें स्कुलान जेन्ना येतालें तेन्ना. आतां हांव अंजनी सावड्डेकर आसा. पयलीं हांव कितें आशिल्लें, जेन्ना हांव अप टू 8th पर्यंत स्कुलांत गेलें, मागीर हांव दुसऱ्या स्कुलांत गेलें, मागीर हांव कॉलेज केलें. कॉलेजींत हांव आसतना म्हजें लग्न जालें, तरी आसतना हांव कंटिन्यूड माय एज्युकेशन. आनी मागीर म्हाका भुरगीं जातकर आय हॅव कम इन इन्वेस्टमेंट ह्यो स्किमी आसतात ते प्रोफेशनांत आयलें. आनी तातूंतल्यान हांव इल्लें करून हांवें सगळ्यो स्किमी घेतल्यो. आनी तातूंतल्यान म्हणजे हांवें कितें म्हणटा तें लोकांक कशें सेव करपाचें, खंय सेव करपाचें, कितें करपाचें, हांव म्हणजे हार्ड वर्क करून हॅव अर्न एवरीथींग इन माय लायफ. म्हाका अशें दिसता प्रत्येक बायलांनी हें कितें ना कितें तरी करचें, घरांत बसचें न्ही. आनी एक सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हणटा तें मनशाक येता. हें सगळें करतकर एक वेगळीच सोसायटींत एक एक्सपोजर जाता, सोसायटींत फिरपाची एक कॉन्फिडन्स येता. आनी दुसरें लोकांकूय तूं सांगपाक शकता. नाजाल्यार बेटे रान वाड उश्टी काड अशें जाता. म्हणजे तांकां थोड्यांक शिकिल्लीं आसतात पूण तांकां तीं घरांतूच बशिल्लीं असतात. आनी सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका आय गीव फूल क्रेडीट टू माय हजबंड. म्हाका हें सगळें म्हज्या घोवा कडल्यान, म्हणजे कितें केन्नाच म्हाका ताणें बंधन अशें घालिना म्हज्या घोवान की ना तूं घरा कडेनूच बसपा जाय, तूं बायल मनीस म्हणजे बाबा उश्टी रान वाड उश्टी काड भुरग्यांक पळोवपाचें ना, तूं कर, तुका जाय तें तुजें म्हणजे तुजें हें तूं आयडेंटिटी डेवलप कर, तूं हें कर, तुका जाय न्ही, तूं काम करपा जाय, कितें हें करपा जाय तें तूं कर. सो बिकॉज ऑफ माय हजबंड वॉट आय एम टुडे इज बिकॉज ऑफ माय हजबंड. मॅडम एक लास्ट क्वेश्चन विचारता. जेन्ना आमी फ्रेंडशिपाचें एग्जाम्पल दिता सो पयलींचेच फ्रेंडशिपाचें एग्जाम्पल दिवपाक मेळटा. आतांचें जें फ्रेंड सर्कल आहा कोण तरी फ्रेंडाकूच सकयल काडटा, नाजाल्यार लव ट्रायंगलानूच घुसपान उरलेलें आसता. आतांची फ्रेंडशीप इतकी स्ट्रॉंग दिसना. हाजेर तुमी कशें पळयता? तेचें कितें आशिल्लें आमकां, आमी वी वर नॉट एक्सपेक्टींग एनीथींग फ्रॉम अवर फ्रेंड्स. फक्त फ्रेंडशिपूच जाय आशिल्ली आमकां. म्हणजे एकामेकाक प्रेम दिवप, एकामेकाचे बद्दल काळजी घेवप. आनी कितें बाबा आतां आमकां जर एक कोणी जर भुरगो जर कांय हाडपाक शकना किंवा कोणी जर म्हणजे गरीब आसाय जाल्यार वी यूज टू ब्रींग, म्हणजे ताका आमी कितें ब्रेकफास्ट म्हण किंवा खावपाक कितें हाडप, ताका हेल्प करप. आनी आमचो हेतू कांय नासतालो की बाबा आमकां फ्रेंडशिपा कडल्यान आमकां कितें मेळचें, फ्रेंड्सा कडल्यान आमचें कितें मेळचें.
वेरज आताची फ्रेंडशीप म्हणजे कितें कोण कितें श्रीमंत आसा काय पळोवप ताजे कडेन फ्रेंडशीप करप आनी समज जर ताजे कडेन कितें म्हणजे ताजे कडल्यान पयशे हे ते ताजे कडल्यान जाय ते भशेन मजा मारप ताजे कडल्यान जाय ते भशेन आनी ताजे कडेन जशें कांय हें जालें ना ताका मागीर सोडप मागीर दुसऱ्याक धरप सो आतांचे फ्रेंडशिपीक आनी पयलींचे फ्रेंडशिपीक जमीन आसमानाचो फरक आसा कित्याक आतां कितें आसा पयशे कोणा कडेन आसा ताजे कडेनूच फ्रेंडशीप करपाक धांवता आनी जे पळय कोण पळय कोणा कडेन पयशे ना तांकां म्हणजे केन्नाच हें करता जे मनीस सुद्दां श्रीमंत आशिल्ले जर फ्रेंड पयलीं आशिल्ले आनी ते गरीब जाले ताका सुद्दां ते पयलींचे फ्रेंड पळयना कारण तो गरीब जाल्लो आसता म्हणजे आतांचे फ्रेंडशिपीक आनी पयलींचे फ्रेंडशिपीक हें म्हणजे डिफरन्स म्हणजे आमची जी पयलींची फ्रेंडशीप आशिल्ली ती आतां तुका खंयच दिसना म्हणजे आतांचे फक्त कोणा कडल्यान उठोवपाची अशी असतात हांव अशें म्हणना की सगळेच तशे असतात पूण मेजॉरिटी हे अशेंच आसता अशेंच चलता लायफांत